बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक देव बरो दीस दिवन तुमकां सर्वांक आज एक विशेष दीस जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आज आमी ह्या मंदिरान जमल्या जुलियन आनी पावलीन बायचो 50 वर्साचो लग्नाचो संभ्रम चलोवचे खातीर आमी आयल्या हांगा देवाक अर्गां दिवंक देवान त्या केल्ल्या सगळ्या उपकारां पासून तांणी 50 वर्सां एकामेका सावन जियोवन आमकां एक बरी वाट दाखोवन दिल्या. ती जिणी आमी समर्पिताक आज आमी हांगा जमल्या. आमी देवाक अर्गां दिवया आनी प्रत्येक जावन जुलियन आनी पावलीन बाय खातीर आमी मारयेव तांकां मोगांत एकवटान चलोवन व्हरून दी. तो सुदैव तांच्या जिवनांत सदांच रावून दी आनी सगळ्यो बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमचे मागणे आमी देवा मुखार दवरया. जरमिया प्रवादाच्या पुस्तकावयलें वाचप. येतेले दीस उलयता तो सरेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुजाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें ताच्या पुर्वाजाक हातान धरून भायर हाडले. त्या दिसा ताचे कडेन केल्ल्या सल्ले बरी न्ही, कित्याक तांणी म्हजो सल्लो म्हटलो आनी हांव ताचो जमीन म्हणून ताका दाखोवचें पडलें. उलयता तो सरेस्पर. ते दीस पावताच इस्रायलाच्या घरा लागीं हो सल्लो हांव करतलो. उलयता सरेस्पर. हांव म्हजें धर्मशास्त्र ताचे भितर घालतलो आनी ताच्या काळजाचेर ती बरयतलो. हांव ताचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. केन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सरेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखतलीं ल्हानांतल्यान व्हडा पर्यंत. उलयता तो सरेस्पर. कित्याक हांव ताचो अपराध बक्षितालो आनी ताच्या पातकाचो उडास दवरचो ना. देवाचें उतर देवाचें उतर. Serve for us.
सगळ्यांक कौलांचें बरें घरान पयलें बरें तरी पूण त्या सोर देण्या प्राक चड वर्तें देणें घडोवन तुमी आतूर जायात. सक्ता भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सोर वर्सांनी उलयतरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हांव आवाज करतलें वाटले बरी, चिडचतल्या ताळा बरी. प्रवास करचें देणें म्हाका आसत आनी गुबी सर्तीची परिपूर्ण दळमय म्हाका आसत, वा एक कडचो पर्वत आनी एक कडेन वचो सकत तितलो भावार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सोर म्हजें आस्पदीकच चोरबळ्यांक वस्तू म्हणून हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, आंकारान भरना, मोग मर्यादेवण्याक चलना, स्वांत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सतमंता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सराना, देवाचें उतरिणें, देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू म्हणालो, म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमच्या लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा बसत आपलो जीव दिवच्या पास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्ल्या प्रमाणे तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडार हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हूण कळीत आसना, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा थंय हांवें आयकलें सकड हांवें तुमकां कलीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत. तुमी भायर सरून वचून फळ दी जाय, उरचें तसलें फळ तुमी दी जाय. हांवें तुमकां नेमलां, बापान तुमकां तांचे थंय आपयलां. तुमी मागता तें सगळें तें तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें दयेकन बसा. क्रिस्त थंय म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, आज एका लेखा सांगचें जाल्यार एक विशेश दीस आमकां देवान फावो केला. आमच्या
जुलियन आनी पावलीन बायक आपल्या 50 वर्सांचो काजार असो दीस पळोवनचो भाग तांकां देवान दिला. 50 वर्सां पयलें गांवांत तुमचें काजार जाल्लें. त्या दिसा तुमी इगर्जेक येवन पिडेन तशें भलायकेंत तुका सदांच तुजे थंय रावतलो आनी तुका गौरव दितलो म्हणून तुमी एकामेकाक सांगिल्लें आसा. उडास आसा की हांवें म्हाका गोत्त ना आनी कशें सांगिल्लें म्हणून म्हाका गोत्त ना जाल्यार एक कितें हांगा प्रामुख्य जावन आसा की तुमचें जिवन 50 वर्सां तुमी ओट्टू जियेल्यात. सांगोणें तुमी केल्लें पिडेन तशें भलायकेंत कश्टांत तशें दुखांत तुमी एकामेकाक सांगात दिवन आज ह्या मंदिराक येवन पावल्या. तुमी चिंतलें की चिंतून हांवें म्हाका गोत्त ना हांव तुमकां काजार जावन जल्माक वचूं नासलो जाल्यार एक भाग म्हणचें. आजकाल काजारा जिवीत तुमी पळयल्यार मस्त कुटुंबां बिगडून येतात. काजारां सदां दोन चड तेंपू उरानात. हाच्या संवसारांत तुमी दिश्ट गेल्यार काजारां कितलींय काजारां जातात येतात लोक येतात तशें तुमी एक त्या काजाराक साक्ष जावन आसात आज. कित्याक म्हळ्यार 50 वर्सां तुमी ओट्टू जियोन तो आंगोणें तुमी केल्लें बरें फाळण देवान दिल्लें तें मिसांव तुमी एका लेकार व्हरून मुखार व्हरून गेल्यात. तुमकां तेगा भुरगीं आसात आनी तुमकां नात्रांय आसात. देवान दिल्लीं तीं इनामां जावन आसात. देवान तुमकां ह्या संवसारांत रचल्या दिसा एक विशेश मिसांव दिल्लें. तें मिसांव जावन आसा तुमकां काजारी जिवितांत एकामेकाचो मोग करचो. आतां तुमी सांगूंक गेल्यार तुमी एकामेकाचो मोग मस्त गोटी केला. दुसऱ्या एग्जाम्पल आमकां दिये जाल्यार ह्या मोग करतना तुमकां कसली मस्त आसलें जावंक पुरो जाल्यार देवान तुमकां मोगांत एकपणांत बरें सांबाळून दवरला. त्या खातीर आयचो दीस आमकां सर्वांक विशेश जावन आसा. प्रत्येक जावन जुलियनाक आनी पावलीन बायक विशेश जावन आसा आनी तांच्या भुरग्यांक प्रत्येक जावन. कित्याक म्हळ्यार तांकां बरी देख दिवन देव बिरांतेंत बरी मौल्यां वॅल्यूज दिवन तांकां बरें व्हड करून बरें फुडार दाखोवन दिलां. आतां सांगचें जाल्यार तुमचें काजार जाताना तुमकां मस्त कश्ट आसलें जावंक पुरो. त्या दाळा गांवचीं काजारां म्हळ्यार कश्टाचीं काजारां. थोडे फावटी पावलीन बाय येवन म्हणटाली म्हजे कडेन काजार कितें म्हणून गोतूच नासलें गे तिका काजार जाताना. आज म्हणी 50 वर्सां उपरांत काजार कितें म्हणून कळ्ळां म्हणून हांव चिंता. कित्याक म्हळ्यार पयलें गांवांत काजारां अशें जातालीं. आवय बापूय चेड्याक चेडूं सोदतालीं आनी चेडवाक चेडो सोदतालीं आनी तशें काजारां जातालीं गांवांत. आजय थोडे फावटी जाता जाल्यार आज आमकां चड समजोणी आसा. काजार कितें काजाराचो साक्रामेंट कितें जावन आसा. काजार एक विशेश साक्रामेंट जेजून घडुल्लो. तो विशेश कितें म्हळ्यार काजार जाल्ल्या वरवीं पवित्रान आसा. काजार जाल्ल्या वरवीं तिरावणीचो साक्रामेंट कन्फर्मेशन आसा. काजार जाल्ल्या वरवीं आमचे पाद्रीपणाचे वोट्स आसा. पुरो साक्रामेंट काजार वरवीं जाता. कित्याक म्हळ्यार काजारान जावन भुरगीं जातात. भुरग्यांक दुसरे साक्रामेंट आमी दिता. त्या देखून देवान जेजून हो साक्रामेंट विशेश म्हणून आमकां दाखोवन दिला. आमी वांजेलांत वाचता तर उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता देवान एका स्त्रीयेक आदामाक रचून दिल्लो. कित्याक म्हळ्यार एक सुऱ्यान देवान तांकां सोडूना. तशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो आज तुमी तुमच्या जिवनाची 50 वर्सां आचारसतना आमी देवाक अर्घां दिवया. तोच देव तुमकां सदांच मोगान एकवटांत शांतीन तुमकां चलोन व्हरूंक तुमकां सर्व बेसांवांनी बरोवन दी. प्रत्येक जावन तुमकां बरी भलायकी दिवं दी म्हणून आमी त्या मिसाच्या संभ्रमान मागता. आनी प्रत्येक जावन आमी अर्घां दिता तुज्या कुटुंबां बसोत सर्व कुटुंबाच्या सन्या बसोत. तुमच्या भुरग्यां बसोत भुरग्यांच्या जावयां बसोत सुने बसोत. तांकांय देव तुमचे बरेच 50 ते 100 वर्सां फावो करून दी. तोच देव तांचे मदें आसूं दी आनी तुमी दिल्लें तें सर्व ती तांच्या जिवनांत पाळून दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या संभ्रमार मागता. आमेन.
आता हांवें उबी रावन सतमंतां सांगाता सतमंतां म्हणया सतमंतां देवाक बापाक आणि जेजू क्रिस्ताक त्याच्या पुत्रा आमच्या समिया तो पवित्राचे वर्गदी स्वभावलो आमकां बरी जन्मलो वंशजाच्या काळखाने सुटले ताका कुसाद जोडलो तो मेलो आनी ताका तेचिलो तो मरून जेवलो तिसऱ्या दिसा आनी जिवन जालो सरकार चडलो सर पवित्र त्या बापाच्या उज्या बसला ते काम दिले आनी नद्यांची जप्ती करून येतलो पवित्रात्म्याक कथोलिक पवित्र भक्तांचो एकता पत्नीची भक्तांनी कुडीची जिवाणपण आनी सगळ्यांची दिली आता जुलियाना आणि पौलीन बाई आपल्या आंगवण्यो प्रत्येक एकामेकाची धरतली कितलो आशेलो कितलो लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हणाकूंक तुका मोग तुजो कितलो आशेलो कितलो लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हणाकूंक तुका अप्रूप घडी बसून हांव उगडास काडी उगडासान कितें करूं दोळ्यांनी दुकां हाडी मोगाची अप्रूप घडी बसून हांव उगडास काडी उगडासान कितें करूं दोळ्यांनी दुकां हाडी मोग तुजो कितलो आशेलो तितलो लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो सर्गीच्या बापा संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्यात तुवें भगवंत बाप सायबाक बेसपाक हे जगांक आनी धार्मीक भाव भयणीक वेंचलाय तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बवंत कर आनी तुज्या मागण्यांत तुज्या मोगान बोर म्हूण आमी मागता आपलो मागणे आयक जुलियन आनी पावलीन ह्या दिसा लग्नाचो भांगरालो उत्सव आचरतात तांचे मदलो बांद आनी मोग सोडून असो आनी ती पवित्र मोगाच्या गोडसाण्यांत ददोसी जावन म्हूण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्त आनी पवित्र सभेक लेखती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय सर्व काजरी जोडयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांचो काजरी जिविताचो संबंद जेजू क्रिस्तीक आनी पवित्र सभेक आसता त्या संबंदीक बरी आसचे तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे आदर्श जावं म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक
बापा आमी मागता सर पिळगेच्या कुटुंबा पासत आमची कुटुंबां भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परजलो देख जावं म्हण आमी मागता. मागता बापा सर्व पिडेस्ता बसत तांकां तांचे कश्ट दूख सोंसून व्हरून तांकां बळ आनी कृपा दी म्हण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मागता हांव आमी सरल्ल्या भावा भयणी पासत तांकां तुज्या राज्यांत सोसनाचो विशय दी म्हण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा आज लग्नाचो 50 वर्सो उत्सव करच्या जुलियन आनी पावलीन आनी तांच्या भुरग्यां सांगात आमी तुका दिल वाचता. फाटल्या 50 वर्सांनी तांचे थंय तुवें गेल्ल्या विचित्र पासत आनी तांचे दाखयल्ल्या परमीत काकुळते पासत आमी तुका अर्गां दिता. इतलीं वर्सां तांकां तुवें सांबाळ्ळें तर तांच्या फुडल्या जिवितांत तुजो कृपेचो शिवर तांचेर तूं धाड आनी तुज्या सगळींच्या लग्नाचो तुज्या पुता जेजू सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकवटान वांटो घेवंक तांकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
म्हणजे उदार का प्रतीक स्वरूपात कंदे सुडय आणि स्वरूप आकांतात ती वाटय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांकडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाचेर ती स्विगार जे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांच काळ तुमचे सोबे आसूं तुमच्या आयुष्यावर मोग आसूं आनी एकवट असो घट्ट जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया.
एक घडीभर आमी मौन रावन काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं उलया आनी देवान केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी अर्गां दिवया. तो सदैव आमच्या काळजान रावून दी, आमकां जाय जाल्ली कृपा दिवन दी आनी आमी मेस्तान एकवटान मोगान आमच्या कुटुंबान हाडूंक आमकां प्रेरण दिवनी म्हणून आमी मागया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रचणारा जिविताचो आनी मोगाचो समाज घडचे खातीर तुवें सुरवेर सुदारल्याक आनी बायलेक रचली, देखून आमी तुका वाखाणटा आनी वंदिता. क्रिस्तचे पवित्र सभे खातीर एकवटाचो उपकार बरगटून जुलियन आनी पौलिना तुज्या सेवकांक कुटुंब एकवटाचे आशिर्वाद घालून तुवें खुशी दिली, देखून आमी तुका अर्घ दिता. तांचेर आज तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सुखांत आनी दुखांत तांचो लग्न एकवट आज पर्यंत सांबाळलोय. तो सिया फुडें तो सदां तीर सांबाळ. तांचो मोग एकवट वाडय. शांतीचो एकवट तीर कर. हे बरी सदांच ती तुजो आशिर्वाद भोगूंक पावोंक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सदस्याचेर सदांच घालो. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. Oh
जमलेल्या सर्व हांव तुका उल्हास पटयता. आज एक विशेष दीस जावन आसा तुमकां, सो आमी सर्व ताळयो पेटोवन तांकां आमी उल्हास पटयया. On behalf of my sister Greta, my brother Louis, and me, Paul, we are three kids of my parents, Julian and Pauline. I am so grateful for all of you to be here. I especially thank Father Francis and this beautiful choir. They really made Mango happen in Canada. Father Rapper Sangalabari, my parents had a really very hard marriage, and they were looking forward to this day because they wanted an eventful and a very, I'm not getting these words, but very eventful wedding, eventful anniversary, I mean. so I think this was a great start by having a Konkani Mass and such a beautiful choir. I've been living in California for almost 10 years now. I have not seen any such Konkani Mangalorean choir. My heart goes out to it. Thank you very much. Thank you all, and God bless you. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. But that was in bad old days before I met you. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy. 50 वर्सां आली पोळयेची पाल्ली आणि शिरमाचो जिल्लू आणि सपनांत ते चिंतून आसतले की तांचे 100 नाही 50 वर्साची एनिवर्सरी कॅनडांत संभ्रम जातले म्हणून पहिल्या खातीर आमी सगळी ये बाग मेळच्या देवाक आदार कहाणी सांगची म्हळ्यार अशी म्हजो डॅडी आपल्या भयणीक जुल्लीक घेवन गांवाक आयल्लो. अंकल जॉना कडेन कादर जावच्या खातीर म्हळ्यार ताची भयण जुल्लीक अंकल जॉन कडेन कादर जावचें. त्या घरांत कोणशाक बसनासली एक कुर्ल्या केसांची साली. म्हज्या बापाय न्ही डॅडीन म्हज्या डॅडीन धैर्य करून आपली
आपली नाजूक बोटां काडून येवन तो कुर्ले केस वयर करून पळयतना ताच्या फाटल्यान लिपोवन आसलें एक सुंदर मुस्कर. ते मुस्कर पळोवन म्हजो डॅडी एकदम उरलो आनी 25,000चे लोन काडून घेवन सोमाराच्या दिसा जानेवारीच्या 20 तारीख इन द इयर ऑफ 1964 म्हज्या मम्मी कडेन काजर जालो. आतां तुमी म्हणटल्यात काजर सोमारा कित्याक? ताचें मिनींग अशें, मंगळारा सांतंतुणीचो दीस, बुधवारा माहीम पप्पेचेर सायबिण्या कडेन वचोचें, शुक्रारा मांस खायनात, शेनवारा म्हळ्यार शनी. आतां उरलो आयतारा मिसा वचूंक आनी आराम करचो दीस. आतां तातूंत उरलो सोमार आनी गुरुवार, ब्रेस्तार, मंडे एंड थर्सडे, सॉरी. असो म्हजो डॅडी देवबिरांदीचो आनी रितीरिवाजाचो मनीस. हांव म्हज्या मम्मीक आनी डॅडीक ह्या देवासपणांत आनी रितीरिवाज व्हड केल्ल्याक आमी तेकाय भुरगीं तांचो मस्तू उपकार बावडटा. कित्याक म्हळ्यार म्हजी पुरा हप्त्याची चिंतना कामा कडेन आसूं दी या घरची आसूं दी, कशें इगर्जीत सोडून येवचें हें हांव शिकलां. आनी देवासपणान आनी इगर्जीत म्हाकाच न्ही म्हज्या भाव भयणीकी लायफांत मस्तू सूख शांती हातूंत मेळ्ळ्या. म्हज्या डॅडीचे विशीं उलोवचें म्हळ्यार म्हजो डॅडी बारी साफ सफायेचो आनी नितळ मनीस. इतलो नितळ की ल्हान आसतना म्हाका नडयत जाल्यार कित्याक म्हजी आंगाची कात सरतली. आपले इतल्याक कशें दवरचें, कशें टिपटॉप रावचें आनी कशें न्हेसचें हें म्हज्या डॅडी कडेन हांव शिकचें. क्रिसमसार आनी इस्टराक दीस नवी वस्त्रां घातल्यार एक अंडरवेर आनी बनियन म्हणून नवें जायचेच. आरशे मुखार पळोवन कशें न्हेसचें आनी टिपटॉप कशें रावचें हें आमी तेगाय भुरगीं आमच्या डॅडी कडेन बरें शिकल्या. काजर जाताना म्हज्या डॅडीक पिक्चराचें भारी पिशें. ताचो फेवरेट हिरो म्हळ्यार राजेश खन्ना आनी भारत भूषण. ताची फेवरेट हिरोईन म्हळ्यार मीना कुमारी आनी शशिकला. नवे नवे काजर आसतना एक एक नीप काडून घेवन पिक्चरांची संवय. राम आनी श्याम हे पयलें पिक्चर. ह्या पिक्चरान अशें किकराटे गेले की थिएटराचो पुरा लोक डॅडी कडेन पळोवंक लागलो. दुसरें पिक्चर म्हळ्यार हाती मेरे साथी. ह्या पिक्चरांत अस्त मरतना हांव अशें रडलो की पुरा थिएटर म्हज्या सांगाता रडूंक लागलें. ह्या उपरांत मात्र डॅडीन कान धरले आनी म्हळें आनी मुखार पिक्चरां नाकात. काजर म्हूण जावन आसा एक सॅक्रिफीस. आनी म्हज्या मम्मीन आनी डॅडीन
आपल्या काजराची निमित्त मस्त सॅक्रिफायस केला आणि आम्ही ते कांय भुरगीं आमच्या काळजांत जावन तांचो उपकार वावरता. आनी तूं सगळ्यांचे की धैर्यवंत म्हळ्यार म्हजी मम्मी. 7, 4 आणि 2 वर्साच्या भुरग्यांक सोडून ती कोविड गेल्ली. हे तिका चड कश्टाचे जाले आसतले आणि आजही ती आपल्या काळजांत तिका हे बारी चिंतून दूख भोगता आसतलें. पण म्हज्या मम्मीच्या ह्या कार्यावळी आमच्या फॅमिलीचे नक्षाच बदलले म्हण हांव चिंता. पूण हे कार्य म्हज्या डॅडी, म्हजी मावशी आलीस आणि म्हजो अंकल सायमन जो ह्या संवसारांत ना, हाच्या आदारा विना साद जाते ना. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, ताळयो एक हातान पेटनात, ताका 2 हातांनी लागतात. ह्या म्हज्या मम्मीच्या कार्यांत हांव 2 वस्तू शिकलो. पयलें म्हळ्यार लायफ इज नॉट इजी. पूण लायफांत अनवर येताना आमी धैर्य काडून आनी दुसरी वस्त हांव शिकलो म्हळ्यार खरी कामांत ती आपल्या एकल्या वरी जायनात. ताका दुसऱ्याचो हात जायचे पडटा आनी दुसऱ्याची मदत जावची पडटा. आनी ह्या खातीर आमी केदाराय आपल्या जिवनांत दुसऱ्या सांगाता खालते जावन आनी मोगान रावचे म्हण हांवें शिकलो. आतां सगळ्या संवसारांत तूं आसा की ते म्हज्या मम्मी डॅडीचे पडना, ते कांय नवी वस्त न्हय. आनी जमना जमचे जाल्यार कशें म्हूण सांगा तुमी. म्हजो डॅडी एक साफ सफाई टिपटॉप मनीस. म्हजे मम्मीक कितें येडे म्हणा चलता. म्हजो डॅडी म्हणटा संवसार म्हळ्यार खाली तूं आनी हांव. तूं म्हजी राणी, हांव तुजो राजा. मम्मी म्हणटा तूं म्हजो राजा वय, पूण दुसरी सगळी म्हाका जाय. डॅडी म्हणटा दनपाराची 1 जाली, चल वाड. मम्मी म्हणटा राविल्ले आल्ली आनी एड्डू आयल्यांत, ताका इल्लें सुदर्शया. हांव म्हणटा तूं कोणाची चूक ना. Marriage is all about इल्लेंदी इल्लेंगे, finding the right balance. परच हांवें न्यूजार एक न्यूज पेपरांत एक वाचलें. एका जोडयेक काजर जावन 87 वर्सां जाल्यां ती. 87 and they are about to enter the Guinness Book of Records. ही 87 वर्साची कपल म्हळ्यार करम आनी कत्री. पंजाबाच्या एका ल्हानशा गांवांत तांचे अरेंज मॅरेज जाल्ले. तर करम आनी कत्री विचारले तुमच्या काजराचो गुट कितें. 87 वर्सां तुमी आजय आसून खेळून आसात, तुमचो गुट कितें. तर तिचो घोव करम म्हणूंक लागलो हांव म्हज्या बायलेक हर एक दिसा एक जोक सांगता आनी जोक सांगून तिच्या मुस्कारार हांव हांसो हाडटा. मस्किरो करून तिका हांसोवचें होच म्हजो आनी तिचो रोमॅन्स. जोक म्हणटाना म्हाका एक उडास आयलो. संवसाराचो अंत जाता आनी सगळो संवसारांतलो लोक सरगार वचूंक सर्ग्याच्या गेटी भायर उबे रावता. देव भायर येता आनी म्हणटा सगळी बायल मनशां जडते खातीर सांपेद्रू कडेन वचात. दादले सगळे म्हज्या हांगा लावा.
आणि दादल्यांनी 2 लायनी करच्यो. एक लायन म्हळ्यार जे बायलांनी दादल्यावर हंकार दाखयला या हांव म्हणटा हक दाखयला म्हणटा मे बी द रायट वर्ड. ज्या बायलांनी दादल्या वयर हक दाखयला तांणी एक लायन करा ह्या वाटेन. आणि दुसरी लायन म्हळ्यार जे दादल्यांनी आपल्या बायलेवर हक दाखयला ती उजव्या कडेन लायन करा. म्हणून देव भितर वता. देव इल्ले वेळार भायर येताना बायलांनी दादल्या वयर हक दाखयलो लायन मैलांच्या मैला लांब आणि दादल्यांनी बायलां वयर हक दाखयलो लायन एकलोच दादलो उबो आसा. तो देव एकदम हैराण जाता. म्हणटा दादल्यानो लज तुमकां तुमच्या म्हज्या रुपान तुमकां हांवें धाडले संवसारांत म्हजें नांव हाडूंक आनी ह्या बायल मनशांनी तुमकां दंडीर मारले. पळया हाका पळया एकलोच दादलो मनीस आनी म्हजें नांव हाडलें. सांग पुता तूं सांग हांकां ह्या दादल्यांक सांग कशें तुवें म्हजें नांव हाडलें हें हांकां इल्लें शिकय. तर दादलो देवा कडेन म्हणटा देवा म्हाकाच गत्तू ना. म्हज्या बायलेन म्हाका म्हळें ह्या लायनीर उबें राव आनी हांव उबें रावलो. हे 50 वर्सांचे कार्य आमकां करूंक फावो जालें. पण आमी तेकाय तांची भुरगीं लुईस खंय आहा लुईस रेटा आनी हांव हे आमचे बाग म्हूण चिंतता. अशेंच हे कुटुंबांत म्हजो जल्म जालो म्हणी हांव म्हज्या इतल्याक नसीब म्हूण म्हज्या इतल्याक हांव चिंतता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या डॅडी मम्मीन इतले कश्ट आयल्यार इतले कश्टाक ती तांणी म्हाका एक बरी शिकोवप दिलें आनी त्या खातीर म्हजें एक लायफ फुडार म्हाका बांदूंक जालें. तशेंच म्हाका म्हजो एक मुन्ना लुई आनी बाय ग्रेटा हे म्हाका दोगांय मेळ्ळीं आनी सदांच म्हज्या आनवारांत जावं ती आनी म्हज्या कश्टांत जावं ती तांणी म्हजो साथ दिला. म्हण हांव म्हज्या इतल्याक वस्तू नसीब म्हूण चिंतता. म्हज्या मम्मी आनी डॅडीक म्हजो एकच सल्ला आमचे तेगाय ना. कितें म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यां वयर तुमी बरवसो दवरिजे आनी आमी तुमचो मोग करता म्हणून तुमी हें पातयेजे. हास उल्हास आनी उमेदीन आपली उरली जिणी तुमी जियेजे म्हण आमची तेगांयचे तुमकां प्रार्थना आसा. चड आनी चड हांव तुमचो सगळ्यांचो हांगा आयल्याक आनी कार्यांत सहभाग्य केल्ल्याक तुमचो हांव मस्तू आभार मानता. थँक्यू. असोच सदांच आमचो मोग आसूं दी म्हण हांव मागता. I really want to thank all of you and I love you all. We all love you all and cheers to you. Thank you. Folks, we are going to play the song for them as Mol Bawairo, so please go ahead. Mudar a song, boy.
your partners and continue dance. We will have some soft, slow music for you guys. We have a real surprise item. Nobby, Carmen and group. We're going to sing a Konkani song for us tonight. Oh, isn't that lovely? Welcome them, welcome them. Yes. Actually, people should dance now. That song. Moktu zokitlo ashelo titlo ilabong na maka porto hazel mon yetolo moga mona pungtuka moktu zokitlo ashelo Moga muna pong tuka
भोर पोटी मोग तुझो मेळता जाल्या मोग तुझो कितलो आशेलो तितलोय लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मोन येतलो मोगा मुनाको तुका. One fast number. अंजा सारखी चिडू हे नाव ताचे बेला दिसता रूपान सुंदर घरा समकती येता अरे सरताना ते माडी भाशेन हालताली दोलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोगरे चालवता अंजा सारखे चिडू हे नाव ताचे बेला दिसता रूपान सुंदर घरा समकती येता अरे सरताना ते माडी बसून हालतानी दोलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोगरे चलवता यो रे मोका बरोबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच चापयता बागले म्हज्या तेकोन बसून भांगरे म्हजे केसरे बसून म्हज्या लागच्यान भांगऱ्यो लाटयता तूं यो रे म्हाका बरोबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच चापयता बागले म्हज्या तेकोन बसून भांगरे म्हजे केसरे बसून म्हज्या लागच्यान भांगऱ्यो लाटयता एक दीस अशें घडलें थंयसर कोणूच नातलोलो बेलान म्हाका सिग्नल करून घरांत आपयलो उर्बा म्हजी सडली म्हूण हांव दुर्गार पावलो एका स्किनान चेडवान म्हाका गोपाल तारायलो भायल्यान कोण धाडटा पुरता आमचो हांगा मोग सरता बियान म्हजो जीव रेची वाडलो दिसग्रास म्हजे आयलो दिसता वेळ वचू मेळ्ळो दिता चेडवान म्हाका गुडांतली पयलो थंयसर आसलो कोमलो बाबा म्हजेर साडवालो कोंब्यान सकड एकठांय करून शिंकारूंक लागलो नशीबवंतो आसल्यो ताका कितल्योशो बायलो हांव रे एकलो तांचे मोगे शेकरे नाचलोलो बेलान उगडले दार म्हाका चिनाचो बार बेलाचो पायतो आयलोलो कितल्यान ते काडलो कोमलो पायता सो लागीं आयलो सोड म्हूण म्हाका बरोस धाडायलो बेलान उगडले दार म्हाका चिनाचो बार बेलाचो पायतो आयलोलो कितल्यान ते काडलो कोमलो पायता सो लागीं आयलो सोड म्हूण म्हाका बरोस धाडायलो. We are going to book him for next program. He says qualified? Qualified, right?
of course. Thank you. Thank you. And the next set of grandkids. Lavita, Luvan, and Angelo, dashing Angelo. So, Lavita, what are we going to do tonight? I'm going to sing a song. What kind of song is this? It's for only my Papa's anniversary. Oh, for Papa Mama's anniversary? Is it a special song? It's a special song. Okay, we're just going to wait for a special mic. There it comes. It's a special song. We wish you a happy birthday, anniversary. We wish you a happy birthday, anniversary. We wish you a happy birthday, anniversary. And may God bless you. We love you very much. We love you very much. We love you very much. Only Brian, Papa. Julian and Pauline's daughter, my sister. What else? Ronnie's wife. Okay, here we go.
क्या करूं I can't dance without कुछ Chloe. कुछ होता है हाय कुछ कुछ होता है क्या करूं भाई कुछ कुछ होता है